तुम्ही हा लोकोत्सवान 24th एडिशन ऑनगोईंग चालू आहे तर फर्स्ट दीस इनॉग्रेशन सो तुम्ही हांगा स्टॉल घातला सो कितें सांगता दिसता तुमकां? आमकां फर्स्ट टायम असो प्रिफरन्स मेळ्ळो की गोंयचे जे ट्रायबल आसा तांकां आपली कला सादरीकरण करपाक लागून लोकोत्सवान हांगा हाडलेले आसा. तशीच हांगा 12 स्टॉलां लायिल्लीं आसा जी खास करून गोंयचे जे कलाकार आसा तांकां आपली कला दाखोवपाची. फॉर एग्जाम्पल आमी हांगा आतां माडाचे पासून जे कल्पवृक्ष आसा आमचे गोंयचे आनी हे माडाच्या झाडाचे जी पानां आसा म्हळ्यार चुट्टां म्हणटा आमी तांकां, तेजे पासून मल्ल हे एकूच प्रकार करताले. त्याच प्रमाणे आमी अशें हांगा दाखोवन दिल्लें आसा की बाबा कितले प्रकार तेजे करूंक मेळटा. फॉर एग्जाम्पल हॅट आसा, तशेंच आमचे हे गणपतीचे दाखयल्ले आसा की आमी गणपती ते पासून गणपतीची सोंड करूंक शकता. तशेंच फुलांचो पाटलो म्हण हो जो आसा तो फुलांचो पाटलो आसा हो करूंक शकता. तशें खूब आयटम आसा. हे हॅट आसा जे ट्युरिस्टा लोकांक खूब आवडटा आनी गोंयच्याय लोकांक बीन आवडटा. हे हॅट आसा. तशेंच भायर आमी लॅम्प दवरल्ले आसा. जी दिवली आसा ती ही आसा, दोनी सायडच्यान 2 दिवली दवरल्ली आसा ती फूल चुट्टाचे पासून आसा. तशेंच जे झुमर लायिल्ले आसा म्हळ्यार आमी झुमरूच म्हणटा तांकां किंवा लालटेन अशें ते टायप आमी चुट्टाचे करून दवरल्ले आसा. तशें हांगा शेजारी म्हाज्या स्टार केल्लें आसा जे क्रिसमसाक खास करून जे आमचे कॅथलीक भाव आसा तांकां तें आवडटा आनी त्याच प्रमाणे तेंच्यांनी आमचे कडल्यान करूनय घेतलेलें आसा. आनी आमचे दिवाळेक जे आकाशकंदील लायता ते आमी इको फ्रेंडली चुट्टा पासून कसो करूं शकता हो आमी दाखयल्लो आसा. आनी हे जे बाकीचे आयटम आसा ते आमी कशें करता जेन्ना लग्नाक कित्याक जाय हळदीक किंवा लग्नाचो जो प्रकार आसता लग्नाक जाय पडटा तेन्ना हे आमी आयटम सगळे एकठांय करून असो फूल डेको करता. आनी असो आमी हो मांडावळ केल्लो आसा. हो हांगा थोडक्यान हाडलेलो आसा आमी, पूण असो जायसो प्रकार आमी करता. आतां जवळ जवळ 4-5 वर्सां जालीं म्हाका हांव ह्या फिल्डान आसा. आनी एक वर्कशॉपय बीन घेता हांव स्कुलांनी बीन, जेणे कारणान की आमची कला आसा ती फुडें वयची आनी सगळ्या मुखार ही पावयची आनी ती भुरग्यांनी बीन घेवची अशें म्हणून. जशें तुमच्यानी आमकां सांगलें की तुमी आतां वर्कशॉप दिता स्टुडंट्स, तुमी इनिशियली जेन्ना स्टार्ट केल्ले तुमी सेल्फ शिकला वो कोणा कडच्यान तुमी हे शिकलेले? ना, म्हाजे सेल्फ म्हळ्यार म्हाजी आई ही म्हजी गुरू आसा. कारण जी मल्लां विणपाची पद्दत आसा ती म्हाजी आई विणटाली आनी ल्हानपणा पासूनच्यान शाळेन जेन्ना वयतालो तेन्नाच्यान म्हाका आवड की मल्ल विणपाची. फक्त आतां 5 वर्सां जालीं की हांव एक वेगळें कितें तरी करून शिकतलो अशें हांवें प्रयत्न केलो. आनी जी मल्लाची पद्दत आशिल्ली तितून हांवें ती मातसो म्हाजो टॅलंट घालून किंवा देवान दिल्ली देणगी अशें म्हणपाक जाता तें हांवें यूज करून एक प्रकार हांव करीत गेलो. असो करून हांव फुडें वचत आसा. जेन्ना तुमी इनिशियली स्टार्ट केलें कितें चॅलेंजींग आसलें? चॅलेंजींग म्हळ्यार म्हाका अशें दिसलें की ना, मल्ला पासून चुट्टाचो म्हणल्यार प्रकार मल्लच हेंच धरताले. जेन्ना आमच्या गांवांत जेन्ना जात्रा जाता ते देवळांक हांवें अशी सुरवात केली की करून पळोवया एक मल्लाचोच प्रकार करून, पूण बाकीचेय आयटम तितून घालून जो एंट्रन्स आसता देवळाचो तो हांवें बरगत असो केलो आनी तो लोकांनी खूब आस्वाद बरो दिलो, ताका वाव बरो दिलो. आनी जे कारणान थंयच्यान म्हाका मागीर ऑर्डरी येत रावल्यो की बाबा आपल्या देवळा कडेन अशें अशें आसा, तूं हे प्रकारचें करूं शकता काय म्हणून. अशें करून म्हाजी वाटचाल फुडें वचोन मागीर लग्नाक जाली, मागीर आमचे हळदीक जाली आनी देवस्थानांनी मेजर चड देवस्थानी म्हाजे अर्क करप आसता. चुडीत आसता पळय तन्ने आसता पळय तेन्ना तुमी एक क्राफ्टमॅनशीप करता. हय हय, सुकतगीर तेजो असो फील येता आनी जितें आसतगीर तेजे हो जो आसा हो ताजो आसतना, पूण हे 4 दिसाचे पयलींच उडत. तें आजूच जर कट केलें जाल्यार तें आज मेळटलें, बरो ताजो उरतलो, फ्रेश ग्रीन दिसतलो. पूण हें कितें जाता आतां गरमेच्या दिसान ते 2 दिसानूच चुडत हें जाता, तेजो कलर चेंज जाता म्हळ्यार सुकता. तुमकां आतां इतकी वर्सां जाली तुमी चुडीचां भशेन हे क्राफ्टमॅन करता, केन्ना हळडबा जाला तुमी केन्ना मार बा लागला ते कट करता मागीर ते? ना, केन्नाच लागना ना. म्हळ्यार म्हाका भुरगेपणाच्यानूच ती मल्लाची आवड आसल्या कारणान म्हाका तितून हेंच कळना की केन्ना वीर तपलो आनी कितें अशें केन्ना जावना. तुमचे फुडले प्लॅन कितें आसा की आतां तुमी 24th एडिशन लोक सद्या प्लॅटफॉर्मार पावले की हांगासर खुबशे लोक येता आनी फर्स्ट दीस तुमी जाण आसले कसो रिस्पॉन्स जाता, सो फुडले विचार कितें आहा तुमचे? असोच घेवन वचप आनी तो आमी फुडें चालू दवरप आनी जी आमची कला आसा ती सगळे गोंयचे लोकां मदीं पावप आनी तेवूय भुरग्यांनी शिकोवन घेवप
होच म्हाजो उद्देश आसा. लोक उत्सवाचो प्लॅटफॉर्म तुमकां कितको इम्पॉर्टंट आहा की ह्याच वर्सांतल्यान तेंच्यांनी ट्रायबल क्राफ्ट मेला स्टार्ट केल्लो. हय, खरेंच उमेद जाली की हे प्रकारे तेंच्यांनी आमकां प्लॅटफॉर्म दिलो. हरशीं आमी लोकोत्सव, हांव एक आर्ट एंड कल्चरा तर्फे लोक कलाकार वार्षिक हांव परफॉर्मन्स हांगा करता. म्हणल्यार जो लास्ट 31 इयर्स जाली हांव एज ए गोवन फोक आर्टिस्ट म्हणून आसा. एज ए फोक आर्टिस्ट लॅम्प डान्स, गोफ, जागर, वीरभद्र, धनगर असले हितून हांव भाग घेवपी कलाकार. आनी हांगा इतली वर्सां जाली लोकोत्सव जाता तेन्ना हांव प्रत्येक वर्सा आसात आमी. आनी ते हिणे आमी पळयताले की बाबा स्टॉलां आसता पूण सगळेंच भायलेच दिसता अशें, आमचे गोंयचें कांय कल्चर दिसना अशें दिसतालें. पूण ह्या वर्सा अशी बरी उमेद जाली की आमकां 12 स्टॉलां दिलीं. म्हणटकीर खूब उमेदीची गोश्ट अशी जाली आनी अशीच तेंच्यांनी ती दवरिची अशें हांव आर्ट एंड कल्चरा कडेन मागता. तर तुमचें फूल नांव आनी तुमी खंयचे? म्हाजें नांव पुरसो उर्फ पुष्पन रामा गावडे, फ्रॉम अडुशे बोरी, फोंडा, गोवा. तर तुमचें क्वॉलिफिकेशन कितें आहा? म्हाजें क्वॉलिफिकेशन 10th पास आनी एज ए हांव सर्वीस करता कॉपरेटीव सोसायटीन एज ए क्लार्क म्हणून हांव सर्वीस करता. पूण म्हाजी हॉबी आशिल्ली की पयलींच्यान आवड म्हाका की मल्लाचेर हांव कितें तरी करतलो, मल्ला पासून किंवा चुट्ट्या पासून. ही म्हाजी एक कला आनी ती हांव घेवन फुडें वयता. तर हेजे कोकोनट ड्यूक तुमी क्राफ्ट करता आनी भुरग्यांक वर्कशॉपूय दिता, तुमी हॅपी आहा सर? येस, थँक्यू सो मच. या थँक्यू सर. तुमची कला केन्ना कितली सोंपे दिसता तितली सोंपे ना ते तर तुमचो प्रोसेस शेड्यूल कसो आसता? लायक एक समज तुमकां ही दिवली करपाक करपाक तातूंत कितलो प्रोसेस लागता, कितें तो शेड्यूल कसो वता एक दिवली करपाक? सर कशें आसा, जेन्ना रुटीन वर्क म्हणल्यार म्हाजो जॉब, पयलीं हांव जॉबा कडेन पळयता. 8 वर्सां म्हाजी 8 तास म्हाजी सर्वीस आसता. तो हांव कॉपरेटीव सोसायटीन एज ए क्लार्क म्हणून आसा. ती सर्वीस जाली 5:00 5:30 घरा पावलो, न्हालो धुलो फ्रेश जालो. संक सुमार हांव एक खंय तरी म्हाका चुट्टे सांपळो मेळटा म्हळ्यार चुडत मेळटा आनी हांव हाडून दवरिता. लोक आतां कितें करता, येता सूट मोबायलाचेर घेवन ते व्हिडियो पळय आनी कितें चॅटींग तें चालूच आसता. म्हाका तें अजिबात आवडना. ते परस हांव तो एक सांपळो घेता आनी कितें तरी तेजेर करून पळयतलो अशें म्हणून एक न्यू आयटम म्हाजे कडेन तयार जाता. हीच म्हाजी टॅलंट म्हणटा तो तसो. चुडत ते सोदपाक खंय तुका खंय ना वाटेर येतना म्हाका अशें दिसता की कोणी जर पाडलां, माड पाडलेलें आसा आनी तें हांव मागीर येतना वाटे वयल्यानच म्हाज्या गाडयेन ऑलरेडी कटर एक आसताच, हांव तो कॅरी करता आनी ते कट करून घेवन मागीर घरा कडेन हाडटाच हांव. नाल्यार कोणी तर म्हाका फोन करता, अरे अमके कडेन चुट्टा आसा रे, तुका जाल्यार वरां अशें म्हणटा. कित्याक तांकां खबर आसा जे तेंच्यांनी पळयल्लें आसा की देवळा कडेन बाबा हांव अशें करता. गांवच्या लोकांक तर खबर आसा म्हणजे ते प्रमाणे म्हाका फोन करून सांगता ते चुट्टा आसा किंवा माड मारलेलो आसा, तुका शिवडी किंवा अशें जाय जाल्यार वर. शिवडीच्या प्रकारान खूब हें जाता की ते वायट आसता न्ही ती अशें म्हणून. तुमकां एडिशनल क्वेश्चन एक विचारता. जे नाल्ल आहा तितून खुबशे व्हेरायटीज आसता. हय. सो जेन्ना चुट्टा तुमी घेता, चुट्टान कितें डिफरन्सीस मेळटा तुमकां? ते तुमी इतकी वर्स जाली तुजें काम करता, क्वॉलिटी वायज कितें अशें डिफरन्स मेळटा? म्हणल्यार सर हय नाल्लाची व्हेरायटीज आसता खुबशे, सो चुट्टान कितें डिफरन्स मेळटा? हय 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 चुट्टा ना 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 चुट्टांनी डिफरंट आसता. कशें आसता, जेन्ना एक एक माडाचें चुडत ते तेजें कांयच करूं शकना तूं. फॉर एग्जाम्पल आतां हांव हो गणपती करता, गणपतीची सोंड करता जाल्यार ती माडाचे एक एक माडाचें अशें जाता की तेजी विणपूच जायना, ती जायत ना आनी फूल पिसरोन वयता ती. तो माड एखाद्या कलमाचो आसूं शकता. आमचे जे ओरिजिनल गोवन माड आसात ते आमचे सारके आसतले एक जे चुट्टाचे बाबतीन पळयता. आनी आतां तर तेंचेर अशें येयल्लें आसा की चुडत फूल भितरल्यान धवयताल्लें आसता हांगा ही सायड, आनी ते चुट्टाचो उपयोग जायना व्हडलो. म्हणल्यार तो आतां कितें एग्जॅक्ट तेंचो माडाक कितें इफेक्ट जाता काय ना, कित्याक नाल्ल बीन लागना म्हणटात चडशे जाण. तो कितें तर एक हें जाल्लो आसूं शकता, तो रोग येयला अशें म्हणटा न्ही माडाचेर, तसोय जावपाक शकता. तर तुमी तुमच्या आई कडल्यान कल्चर फुडें तुमी स्टार्ट केलें. ओके. आतां नेक्स्ट जनरेशन कशें कनेक्ट कशें करप? कित्याक तुमी दायज राखून दवरला, आतां फुडें आतां गोंयचें यंगर जनरेशन कशें तुमी कितें एडवायस दिता? तुमच्या फॅमिलींतल्यान कोण कंटिन्यू करतलो हे फुडें? हय, म्हाज्या चल्याक तर हांवें तर घातलेलो आसा म्हणल्यार हांव ताका दाखयता किंवा म्हाज्या वांगडा तो येतात. आतां कॉलेजीक गेल्ल्या कारणान तो सद्या ना हांगा. म्हणटकीर संडे सॅटर्डे 2 दीस मेळटलो तो आपूण येता म्हणला. पूण तेकाय खबर आसा कशें करप किंवा कितें तें तेका हांवें दाखोवन दवरलें आसा. कित्याक ही परंपरा फुडें वचोंक जाय आनी अशें क्राफ्ट हे कोण करपी मेळपाना फुडें मागीर म्हाज्या फाटल्यान तरी अशें दिसता. म्हणजे ते कोणी तर म्हणून हांव ते म्हणटा की खंयच्या कॉलेजी स्कुलान आपयलो जाल्यार हांव बिंदास वयता.
म्हाका तुमच्या पयशाची अपेक्षा आसना, फक्त ते क्राफ्ट म्हाजे घेवन फुडें वचोंक जाय, आमचें कल्चर दवरुपाक जाय. सर आमची आर्ट कॉलेज आसा, तुमकां दिसता की ही कला थंय शिकोवपाक जाय? जाता सर, शिकोवपाक जाता. तुमकां समज संदी दिली जाल्यार आमी आसा, अवश्य आसा. अच्छा, तुम्ही हे वस्तू विकता, समज कोणाक तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक जाय तर नंबर कसो खंयचो तो? नंबर म्हाजो 9890283056. तुम्ही ऑर्डर. या ओके, येस. थँक्यू सर.